आमी सगळे हांगा जमलेले आसा। खूब दिसांनी मेळ्ळे आमी। सेव म्हादई सेव टायगर ह्याच्या निमित्तान आमी हांगा आख्खें गोंय भोंवले टायगर रिजर्व करपा खातीर आनी हायकोर्टान आमकां तेची पावती दिली। क्लाउड आल्वारीस आमचो गोवा फावंडेशन हे गेल्ले हायकोर्टान आनी आमचो विजय पताका जाल्ली आसा, पण काही कारणास्तव ती उरलेली आसा। आयचो हांव सगळ्यां पयलीं ते रिधिमा पांडे, धोड आनी कामत हेंच्यांनी आयज रॅली दवरल्या। रॅली म्हणजे तेंच्यांनी रॅली हेच्या खातीर दवरली की डायवर्शन नाका म्हणून। खरो म्हटल्यार आमी गोंय उठोवंक जाय आसलें। गोंयकार प्रत्येक गोंयकार उठपाची गरज जावन आसली म्हादई खातीर की आमकां म्हादई जाय। फक्त आवय आवय म्हणून चलची ना, तर कृती करपाक जाय। ही आयज कृती खरें म्हटल्यार बेळगांवच्या लोकांनी दाखोवन दिले की आमकां डायवर्जन नाका म्हणून। कुणकुंबीचे लोक सुद्दां तयारीत आसा, खानापूरचे थोडे लोक तयारीन आसा की आमकां डायवर्जन नाका, आमकां उदक जाय म्हादईचें। जे नॅचरल फ्लो जाल्लो आसा तेज्या खातीर आमकां ती म्हादई जाय असो तेंचो निर्णय आसलो। पण आमी 46% गोंयचे म्हादईचेर जिवाचेर आसा। आयज जो काजिनो म्हणटा तो सुद्दां आमच्या म्हादईचेर आसा। खरें म्हटल्यार ह्या सगळ्या लोकांनी इंडस्ट्री लोकांनी उठपाची गरज जावन आसा। पण खंय तरी आमकां स्वार्थ आसा, आमकां नोकरी जाय, आमकां गोवा गव्हर्मेंटाचे बरेपण जाय, ह्या खातीर आमी खंय तरी फाटीं उरलेले आसा। म्हणून आयज आमचो जमाव जायना। कर्नाटकांत प्रत्येक काँग्रेस बीजेपी खंयची पार्टी जावं ती एकठांय जाता म्हादई खातीर। तांकां 20 नदी आसा, आमकां एकूच नदी आसा ती म्हणजे म्हादय। जी म्हादय आमच्या खातीर जीवनदायिनी जावन आसा। तीच जर गेली जाल्यार आमचें कितें उरतलें अस्तित्व? हो प्रश्न जेन्ना पडटा तेन्ना राजन केरकर, निर्मला ताई हे उठले आनी आयज खंय तरी आमकां म्हादय उरलेली आसा। आनी तुमी प्रेस मिडिया आसा म्हणून आयज म्हादय उरलेली आसा। गव्हर्मेंट फक्त राजकारण करून तापयता, जेणे करून 28 थंय आसा खासदार आनी हांगा 2च खासदार आसा। हे जी तुलना करता ती खंय तरी आमकां म्हारग पडटली अशें आमकां दिसलेलें आसा। आयज जेन्ना ही रॅली जाता बेळगांव सारक्या ठिकाणान, खरोखरच तेंचे अभिनंदन करपाचे पात्र आसा ते। आनी आमी कितें करता, आमी सुशेगाद रावल्ले आसा। जेन्ना आमी टायगरा खातीर भोंवले तेन्ना टायगर रिजर्व जावं म्हणून आमी सगळ्यांक सांगताले, पण काही सरपंच सांगताले ना रे बाबा, सीएम आमकां पळयता, मिनिस्टर पळयता, आमदार पळयता, आमी कशें दिवंक शकतले, आमकां म्हादय जाय। केरकर भाई जे कितें करता ते आमच्या खातीर करता, फुडल्या पिडये खातीर करता। पण खंय तरी आमी दबलेल्या आवाजान आसा आनी हें दिसता कारण आमी भिवून रावता। लोकशाही म्हणजे एक उलोवपाची एक आमकां एक्सप्रेशन दिल्लें आसा, जें कॉन्स्टिट्यूशन आमकां दिल्लें आसा त्या कॉन्स्टिट्यूशना प्रमाणे आमी उलोवपाची गरज जावन आसा, पण खंय तरी आमी फाटीं उरलेले आसा। आयज जेन्ना आमी म्हादईचो विचार करता तेन्ना म्हादई जाय म्हणून आमी जेन्ना म्हणटा तेन्ना खंय तरी आमचो स्वार्थ आड येता। आनी ह्या खातीरूच म्हादईचो जो विशय आहा तो खंय तरी तुंबलेलो आसा, तो आमकां वयर काडपाक जावो। आयज आमकां दिरेत आसा की बेळगांवचे जेन्ना उठटा आमकां नाका डायवर्जन। खरें म्हटल्यार गव्हर्मेंटान हेचो विचार करपाक जाय आसलो, गव्हर्मेंटान समजोवंक जाय आसलें। आयज जर बेळगांवचे लोक उठटा जाल्यार गोंयचे लोक आनी गोंयचें सरकार कित्याक उठना? खास करून कित्याक उठना? जेन्ना हायकोर्टान आमकां टायगर रिजर्व करपा खातीर दिल्लो आसा, तर कित्याक टायगर रिजर्व जायना? आयज जर पयले थापाट म्हणजे ते मारले ते बदामीचेर। कारण जेन्ना आमी व्हिडिओ काडले, 2 व्हिडिओ काडले आमी, आनी बदामी हद्दपार करा, कर्नाटकाक धाडा। कारण तो एक म्हणटा तो भ्रष्टाचाराचो आनी गुप्त हेर, संशयित गुप्त हेर तो जावन आसा। तो सगळी म्हायती म्हणटा तो एक प्रल्हाद जोशी म्हणून जो आसा तेका दितालो। आनी हो प्रल्हाद जोशी प्रत्येक ठिकाणी आमचे नाक खुपसितालो। पण आयज हांव शाबासकी दिता, कितें जावं गव्हर्मेंटान ताका एक्सटेंशन दिवंक ना। आमचे काही जाणांचे आयकले तेंच्यांनी आनी गव्हर्मेंटान दिवंक ना। ह्या खातीर हांव प्रमोद सरकाराक हांव काँग्रेसीन म्हणटा अभिनंदन करता तेजें। कारण आयज बदामी सारको मनीस आमचे निवळ फकाणां जाताली। कारण हो कर्नाटकाचो मनीस आमकां खंयतरूच आमकां पावनासलो। हो प्रत्येक ठिकाणी आपले सगळे गुप्त कितें आहा तितलें सगळें सांगतालो आनी आमची 3 वर्सां आमची पाड घातली दवरली। आयज दयानंद कोण तो आमचो सुर्लकर, ज्ञानेश्वर सुर्लकर हो आयज चीफ इंजिनियर जाल्लो आसा। हांव चीफ इंजिनियराक सांगूंक सोदता, तुमच्या नांवानूच ज्ञानेश्वर आसा। संत ज्ञानेश्वरान ज्ञानेश्वरी बरयली, संत ज्ञानेश्वरान रेड्याच्या तोंडांसून वेद गायले। आयज आमकां म्हादईचो विशय फक्त बरोवपाचो ना, तर कृती करपाचे आसा।
आयज तुम्ही सरकार जेन्ना म्हणटा तोंडांसून आपली आवय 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 फक्त आवय आवय म्हणून जावची ना, तर कृती करपाक जाय. पयल्या सुवातेर म्हणटा तो टायगर रिझर्व करपाची गोष्ट आसा. जशी बदामी तुम्ही धांवडल्या तशी आयज खरें म्हटल्यार टायगर रिझर्व करून आयज गव्हर्मेंटान आयज म्हादेवी खंय तरी दवरपाची गरज जावन आसा. ही कळकळीची विनंती आसा प्रमोद सावंताक, कारण ते म्हणटा आपलं 6 वर्सां जाल्ली आसा ह्या कारकिर्दीत. तुम्ही चीफ मिनिस्टर झाले 6 वर्सात, तुमचे अभिनंदन. पण त्याच्या खातीर तुम्ही काम कितें केलां ही दुसरी गोष्ट येता. आयज खरें म्हटल्यार म्हादई दवरपा खातीर तुम्ही खरें म्हणटा टायगर रिझर्व करपाचे आयज जवळ 7-8 करोड तुम्ही मोडले. कोणा खातीर? तुम्ही कोणाचो गव्हर्मेंट? ह्या गोंयकारांचो गव्हर्मेंट काय कर्नाटकाचो गव्हर्मेंट? हो विशय म्हाका दिसता, म्हाका कळना. कारण जेन्ना हायकोर्टान आमकां ऑर्डर दिली टायगर रिझर्व करा म्हणून, तेन्ना ताबडतोब तुम्ही टायगर रिझर्व करपाची गरज आसली. पण तुम्ही कितें केलें? सुप्रीम कोर्टान गेले. अरे आमचे इन्कम टॅक्साचे पयशे तुम्ही आमचेरूच हे लागता? हो खंयचो न्याय जावन आसा? फक्त टायगर ना म्हणून आमचो विश्वजीत बाब सांगता, ताणें दोळे उगडून पळोवपाचे आयज टायगर खंय पावल्ले आसा. आयज गोंयच्या वाठारांनी टायगर पावल्ले आसा, बिबटे पावल्ले आसा. हे कित्या खातीर? हत्ती पावल्ले आसा. आयज हत्तींचे कितें तळमळ जाल्ली आसा ती म्हादेच्या खऱ्यान वचून पळयात. आमी तुमकां कांय मागना. आमी म्हणटा जो कॉरिडॉर आसा टायगर बोळजी, आयज आमी पळयता बेळगांव हांगासर एक भव्य रॅली आसा म्हादई निमित्तान. आनी म्हादई डायवर्जन करपाची न्हू म्हणून बेळगांव, खानापूर मागीर बाकीचे जे गांव आसा जे कणकुंबी बीन आसा सगळे तेंचो डिमांड आहा की म्हादई डायवर्ट करपाची न्हू म्हणून. आतां जर कर्नाटकाचे लोक म्हणटा की म्हादई डायवर्ट करपाची न्हू म्हणून, जाल्यार आमी गोंयकार कित्याक वगी रावले? हो एक प्रश्न चिन्ह. आयज आमी गोंयकार कित्याक वगी रावले? आमी कित्याक न्हिदले? राजन केरकराच्या तकलेचेर दिवंक ना सगळें, राजन घाटेच्या तकलेचेर दिवंक ना, विष्णू वाघाच्या तकलेचेर दिवंक नासलेले सगळे, निर्मला ताईच्या तकलेचेर दिवंक नासलेले सगळे, प्राजल साखरदांडेच्या तकलेचेर दिवंक नासले सगळे. कितें हेंच्याच तकलेचेर दिवंक ना म्हादई? ह्या मारियोनाचेर दिवंक नासलेली, शंकर पोळचीचेर दिवंक ना, बाकीच्या एक्टिविस्टांचेर दिवंक ना. कितें हे सगळे कोणाचें कर्तव्य? आमचे गोंयकारांचें कर्तव्य. आमी जर भायर सरले जाल्यार ही म्हादई वाचतली. म्हादई तुमची काँग्रेस वाचोवची ना, म्हादई तुमची बीजेपी वाचोवची ना, म्हादई खंयची पार्टी वाचोवची ना. म्हादई आमकां गोंयकार म्हणून भायर सरचे पडटले. जर परवरकारांक उदीक जाय जाल्यार आमकां भायर सरचे पडटले, म्हापशेकारांक उदीक जाय जाल्यार भायर सरचे पडटले, कोणचेकारांक उदीक जाय जाल्यार आमकां भायर सरचे पडटले. हे आमचे 46% लोक आहा तांकां पिवपाचें उदीक जाय आमकां भायर सरचे पडटले. पावस पडलो तरी पूण परवरकारांक उदीक ना, पावस पडलो तरी पूण म्हापशेकारांक उदीक ना, अंजुनकारांक उदीक ना. ही परिस्थिती आयची सत्य परिस्थिती. आनी आमी जॉब मेळटलो, धंदो मेळटलो, राजकारण्यांक भिवन आमी घरान ओगी आसा. कितें आयज काळाची गरज आहा जाणाय का गोंयकारान उलोवपाची. आयज कर्नाटकाचेच लोक तेंच्या सरकारा विरुद्ध उलोवपाक लागले. खऱ्या अर्थान जेन्ना काँग्रेसीचो सरकार जालो कर्नाटकान तेन्ना हे आमचे जे काँग्रेसीचे हांगासले लोक आहा तेंच्यांनी वचोन थंयसर त्या सरकारा कडेन मध्यस्थी करून उलोवंक जाय आसलें, मेमोरंडम सबमीट करपाक जाय आसलें, सांगपाक जाय आसलें की बाबा आमी बसून म्हादईचो प्रश्न सॉल्व करया. ही बीजेपी सक्षम ना म्हणून. भारतीय जनता पार्टीचे सेंटराचे लिडर येतात आनी डायरेक्ट स्टेटमेंट करता इलेक्शनाच्या टायमाचेर की म्हादई आमी कर्नाटकाक दितले म्हणून. दॅट मिन्स भारतीय जनता पार्टी मनस्थिती ना, तेंची मनस्थिती ना म्हादई वाचोवपाची. ते फक्त कोर्टान आसा. कोर्टान आतां कितलेशे कोटी मोडले, 7 कोटी काय 8 कोटी मोडले. कोणाचे पयशे? कोणाचे पयशे? तुमचे आमचे पयशे. आनी आमी घरान बसून पेपर वाचतात, न्यूज पळयतात, कितें टायमपास करतात. आयज काळाची गरज आसा. आयज जर कर्नाटका भायर सरता कितें आपले उदक वाचोवपाक कितें जाल्यार तेच उदीक आमकां येता. आमचे हक्काचें उदीक तें. आमी भीक मागिना कर्नाटका कडेन. आमी कर्नाटका कडेन भीक मागिना, आमचे हक्काचें उदीक मागता. जे आमचे थंयसून व्हांवून आमची जनवरां, शेतां, रानां, दोंगर सगळें जे उदीक मेळटा कितें तें म्हादईचें उदीक. आयज गोवेरेडे भायर येतात आनी मरतात उदका खातीर. कित्याक तर त्या जंगलांनी उदीक ना. आतां म्हादई तेंच्यांनी डायवर्जन, अर्दी म्हादई डायवर्ट केल्लेली आहा तेंच्यांनी. कितें हत्ती भायर सरतात, वाघ ना म्हणटा. ह्यो मळेवाड ह्यो तुका दाखयता. गोंयचो एक नेबरींग तालुका महाराष्ट्राची मळेवाड. हांगा डेली वाघ दिसता रातचो. रेडये वाघ दिसता. कितें मिस्टर विश्वजीत राणे फॉरेस्ट मिनिस्टर वच मरे आनी मातसो थंयसर राव रातचो. तुका तेंचे फॉरेस्ट ऑफिशियल आहात न्हू ते वाघ दाखयतले. 2-2 वाघ वांगडा दिसतात. कितें ना जाल्यार म्हाज्या कडेन हांवूय दाखयता तुका. कित्याक तूं वाघ महाराष्ट्रान दितलो, कर्नाटकान दितलो म्हणून तांकां तूं बॉर्डर घालूंक शकना. कितें हो संवसार म्हटल्यार तेंचो एकूच. तांकां बाबड्यांक गोंय, महाराष्ट्रा, कर्नाटका, आंध्रा खबर ना तांकां. कितें ते बाबडे भोंवपाक ते खंय सगळे कडेन पावतात ते. आनी तूं जो म्हणटा वाघ ना न्हू ते जमिनी वाचोवपाक तुमचे जमिनी, तुम्ही ते जंगलान जमिनी आहात न्हू तुमचे ते वाचोवपाक तुम्ही म्हणटा टायगर रिझर्व नाका. क्लाउड ऑल्वरिसान बाबड्यान इतले हें करून टायगर रिझर्व हाडून दिलो. क्लाउड ऑल्वरीस आनी नॉर्मा ऑल्वरीसान तरी पूण तुम्ही परत कोर्टान गेले. कसले आशेक रे? लोकांक जाय टायगर रिझर्व जालो जाल्यार आमी म्हादई वाचोवपाक शकता.
आमी म्हादई वाचोवपाक शकता आनी काळाची गरज आसा आयज म्हादई वाचोवपाची. सो हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन एक नम्र विनंती करता, म्हादई वाचोवपाक एक जावया. आमचें उदीक, आमच्या हक्काचें उदीक आमकां जाय आनी हेंच उदीक आमच्या फुडल्या पिळगेक जाय म्हणून भायर सरया आनी म्हादईचो लढो चालू करया. आयज कर्नाटका करता जाल्यार आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता आमी भायर सरोन तेच्या म्हादई खातीर झगडपाक जाय. देव बरें करूं. कर्नाटका वचोन थिंगा दाखोवपाक की फॉरेन तुमी सारके सिरियस आहा म्हणून, पूण आयज तुमी कित्याक वचना थिंगा आनी हिंगा येवन बॉम्ब मारून कोलो फायदो. पळय, काही गोष्टीचे आमकां खूब लेट कळले आसा. आमकां पयलीं कळोंक नासलें, तेंच्यांनी आमकां लेट कळयले आनी लेट कळयच्या हितून आमकां वचपाक मेळोंक ना. आमी त्या खातीरूच आमी आयज प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेली आसा. जर तर बेळगांवचे सगळे डायवर्शन करपा खातीर ओपोज करता जाल्यार आमी कित्याक ना. आमी आयज खरें म्हटल्यार एकूच तुका सांगता, आयज हो प्रश्न जर सॉल्व जातलो आसलो, टायगर रिजर्व केल्लो जाल्यार सगळ्यांचो प्रॉब्लम सॉल्व जातलो आसलो. पण टायगर रिजर्व कित्याक करिना हे? कारण कितें? विश्वजीत राणे सांगता किंवा तेजी घरकान्न सांगता म्हणून आयज गोव्हर्मेंट आयकता कितें? हे सरकार जें आसा तें कोणाचें? कर्नाटकाचें काय गोंयचें सरकार जावन आसा? आमी थंय बॉम्ब मारता. आमी इतले भोंवले, म्हाजो पांय फ्रॅक्चर जालो तरी सुद्दां मोटरसायकल घेवन भोंवलो. कोणा खातीर भोंवलो? हे आमच्या गोंया खातीर भोंवला न्ही. आयज एक सरकारान जर दोळे उगडूंक जाय आसले. बदामी सारक्या मनशाक तुमी दवरताले. आमी जेन्ना बॉम्ब मारली तेन्ना तुमी काडलो तेका मरे. पूण प्रश्न हांवें कितें विचारलो तुका, हय. आमकां एक बरी ऑपॉर्च्युनिटी सपोर्ट दाखोवपाक, पूण ही ऑपॉर्च्युनिटी तुमी गमयली न्हू. ना गमोवंक ना अजून. आमी स्टार्ट केला आनी आमी परत एकदां तांकां हांगा हाडटले आमी आनी हे करतले. आमी उलोवप केला आमी तांकां हिंगा हाडपाचें. आमकां लेट जाला, आमकां लेट कळ्ळा, आमकां खूब लेट कळ्ळा. म्हाका इतलें खबर नासलें. म्हाका राती कालूच कळ्ळा सगळें. म्हणजे हांव गडबडीन कांय सांगूंक तेचो प्रोग्राम कितें आसलो पळय तो आमकां लेट कळलो आनी तेजे उपरांत आमचो कितें आसलो पळय तो प्रोग्राम 11 11:30 तुमकां सांगलें. तो तुमचो आतां तुमी म्हणटा तुमी करपाचें आहा, तें केन्ना करतले? तुका सांगता हांव इन टच आहा ऑलरेडी ते कडेन हेजेल्ले कडेन उलयल्ले कडेन आहा आनी आमकां ते सपोर्ट दिवपाचे आहा. आतां आमी करूंक ना. गोंयच हीच आतां टायगर रिजर्वाची तर कर्नाटका तर ऑपॉर्च्युनिटी मेवल्ली ते एका दिसा भितर तेंचें काम करताले नो हे कोटा गोंयच्यान आसले. हिंगा आमी फुडें तरी फाटीं उरल्या कित्याक आमचो गोवमेंट म्हादईच्या हेचेर सिरियस ना आनी ताका लागून तो जो पळय दिल्ली ऑपॉर्च्युनिटी दिल्ली कोर्टान पळय ऑपॉर्च्युनिटी दिल्ली ती कोर्टान ती चॅलेंज केली. सो हितून आमकां गोवा गोवमेंटाचो सपोर्ट ना ह्या म्हादईच्या विशयाक लागून. तर हेकाच लागून आतां परतून आमी पावल घालतले आनी जे पळय अपोज करतात कर्नाटकान पळय अपोज करतात त्याच आमी बाराबरी कर्नाटका आनी गोवा एकठांय जावन आनी महाराष्ट्राचे आमकां एकठांय जाल्ल्या कडेन आहा. हे तिगी घेवन आमी हिंगा मिटींग घेतली. तुमकां हांव सादी गोश्ट सांगता. जर तर टायगर रिजर्व जेन्ना हायकोर्टान ऑर्डर दिली 3 म्हयन्याच्या भितर करात, तर टायगर रिजर्व जाल्ले आयज बेळगांवचे लोक सुद्दां भायर सरचे नासले. कारण टायगर रिजर्व हे सगळ्यांक ब्रेक मारना सारको कर्नाटकाच्या गोव्हर्मेंटाक आसलो. पूण आमचो गोव्हर्मेंट सुशेगाद रावला. आमच्या गोव्हर्मेंटाक कॉन्क्रीटचे जंगल करूंक जाय. जे आयज वाघेरी आहा तो आयज विश्वजीत राणे आतां जागो जाला वाघेरी वाचोवंक जाय म्हणून. खरें म्हटल्यार जर तेणेंच टायगर रिजर्व केल्लो न्ही, आयज हे सगळे प्रश्नचिन्ह पडला तो विश्वजीत राण्या कडेन. विश्वजीत राण्यान खरो आपल्या दाखोवंक जाय फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आपले कडेन आसा, खातें आसा म्हटल्यार, पण तेणें दाखोवंक ना. कारण कितें? तेजो विचारा. तांकां जाय वोटींग जाय, तांकां एनकरेजमेंट केल्ल्या मनशांची ते वांटोवंक जाय. अरे म्हाका सांगा, 2 जाण 40तले 2च कॉन्स्टिट्युएन्सी नाका म्हणटा जाल्यार 38 कॉन्स्टिट्युएन्सी आमदार कितें करता? ते उठोवंक जाय आसले, तेचे लोक उठोवंक जाय आसले. खरें म्हटल्यार आयज प्रत्येक लोकांनी उठपाचें आहा. 38 तुमी 70 तुमचे गोंय न्ही, 70 तुमचो फात न्ही तुमच्या बापायचो. हांव सरळ ही भाशा उलयता विश्वजीत राण्या कडेन. कारण विश्वजीत राणे आयज कितें करता न्ही ते प्रत्येक गोश्ट आमकां कळटा. प्रत्येक खात्यान तुमचे हे मरे. आयज लॉ एंड ऑर्डर खंय पावल्लो आसा तो पळया मरे. आयज सीएमान खंय आवय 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 म्हटलें जाता. अरे आवय म्हटल्यार तूं काम करा मरे बापयानो. तुमकां आमी दवरला रे कित्याक? ही लोकशाही जावन आसा. आयज दूधसागर हे जाल्लो कमी जाल्ल्या उदक म्हूण सांगता ते. दूधसागरान आयज उदक ना. कित्या खातीर? म्हादई खातीर जाल्लें आसा. आयज आमची वॉटर बॉडीज, आमची वॉटर ड्रेनेज सगळी आज काबार जातली ह्या म्हादई खातीर. हो विचार केला तुमी? हो विचार करण्यासारखी गोष्ट जावन आसा. 70 खंय तरी